मोगाचेनो हांव वेलिकन्नूर म्हणच्या एवकरिस्ताचे आजाप घडल्या ह्या जाग्याक दुसऱ्या फावटी हांगासर पावलां. हांगासर 2013 एवकरिस्ताचे आजाप घडलें. रक्ताचो थेंबो आसलो जेजूचे मुखामळ जावन त्या वस्तूचेर आसले. म्हज्या ह्या कुशीक हांगासर आसा. एवकरिस्तांतलो जेजू कितलो भळादीक सत्यवंतगी म्हणून आमकां तो परत परत मेळोवंक विविध रितीन आमचो भावार्थ घट करूंक तो आमकां खंयच्या रितीन आपण दिता गे पळया. अप्रूप जागो, अप्रूप आजाप हें घडलें आमच्या गांवांत, शेजारच्या गांवांत, केरळाच्या वेलकन्नूर. फाटल्या दिसांनी मेयांतावन 2025 जायतो लोक हांगासर येता, जेजूच्या मुखामळाचो स्पर्श घेता. तो स्पर्श केवळ दोळ्यांचो मात्र न्हय, भावार्थाचो स्पर्श घेवन तांच्या घरा पाटी वेता. ताची बेसांवां घेतात, सकत घेतात. आनी एवकरिस्त भेटयत आसतना हांगा आयिल्लो हर एकलोय जेजूचे स्पर्श घेवन ताच्या जिणेंत नवीच वाट धरता. ताच्या जिणेंत नवो भरवसो घेता, भावार्थ घेता आनी मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना हांवें सांगचें, जेजूची जिणी, ताच्या मुखामळाची जिणी ताणें चलिल्लीं मेटां आमची जायची, हेच म्हजो उलो. देखून म्हज्या फिरगसगारांक, सस्तानगारांक आनी जायत्या जाणांक लागीं लागीं 150 लोक आमी आज हांगासर आयल्या. आमी बरेंकन हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलें. आमी ह्या आजापाच्या जाग्यारच मिसाचें बलिदान आज आमच्या कोंकणी भाशेनच भेटयलां. आमकां अप्रूप अनुभव वो एक्सपिरियन्शियल स्पिरिच्युअल टच आमच्या जिणेंत. वो टच आमच्या जिणेच्या अखेर पर्यंत आसूं दी. हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक आशिर्वादान भरून दी म्हूण म्हजें मागणें आनी सर्वांक देवाचें आशिर्वाद मागतां. येया, जेजूचें मुखामळ पळया, स्पर्श घेया, तुमच्या जिवितांत तेंचो मुखामळ हेरांक दाखया. देव बरें करूं, देवाचें आशिर्वाद मागतां.